आता ही जमीन आम्ही 1968 सालावरून बघता आणि ज्यानं पत्नी आड बांधलं हांव कितें म्हणटा आड तुम्ही असं बांदनाका तुम्ही आड तो वयल्या बांदा हें तुमकां पयलीं सांगलें हांवें पयलीं आडो तुम्ही वयल्या बांदा हे आमगे प्रॉपर्टी बांदनाका ही जमीन सोडा तो मागीर कितें म्हणलो म्हाका म्हणून लागलो तुमगे वय मोडली तेणी म्हागेली वय मोडली हांवें ताका कितें सांगलें वय ही बाबा हे कॉम्पिटिशन हांवें केलां ती वय मोडपाचें डेंजर आहा तेन्ना तूं हे वय मोडनाका म्हणनाका म्हणटा हो म्हाका चॅप कितें सांगूंक लागलो तुवें अशें कितें हांवें कितें काडून दाखयली कॉपी 1968 सालान म्हाका ही जमीन दिली आहा तेणी तेन्ना तुगे हांवें तेन्ना ताका सांगलें मागीर ऑर्डर दिली तेणी ऑर्डर तुगे तुवें आनी कितें ऑर्डर आमचे कलेक्टर म्हाका ऑर्डर दिली आहा ती ऑर्डर तेणी पळयली आनी ही मात सांबाळून दवर म्हणलो म्हाका हे करना ती कोणी चेपीन सांग म्हाका ऑर्डर ही सांबाळून दवर आनी मागीर आठ बांदता कमी पयलीं केलो तेणी आठ बांदता मागीर हांगच्यान स्टार्ट कर ती गव्हर्नमेंट ती बांदली म्हणून तुमकां प्रॉब्लेम काय ना ती फॉरेस्टाची आसा पूण हे जे प्लॉट आसा ही थोडी जमीन तुमची आसा आनी थोडी तुमकां 50-60 वर्सां पयलीं दिल्ली कितले लोक हांगा 9 जाणांची जमीन मरे तुका 1968 सालान दिल्ली भाऊसाहेब बांदोडकर आसता तेन्ना तो पयला गोंयच्या कडल्यान मुख्यमंत्री तो तेन्ना 68 सालान हे तुका ना हे जमनी म्हाका कमीत कमी 57-58 वर्स कितें जाता 58 वर्सां जाता जमनी अशें म्हणटल्यार तो हो कितें म्हळ्यार आमी कितें करया आतां मागीर तो म्हळ्यार आमकां बाकीचे आपण तुमकां आपण हाडटा तिंगा सांगलें हांवें ताका तुका बाकीचें म्हणलें काय ना आनी हांव एकटा ना म्हाका सुकाळटालो तेणी म्हाका आपोवन हाडलो आनी म्हळ्यार बाकीचें नाका म्हणलो तुजी नास मरे ही ऑर्डर हांवें ताका दाखयली आनी तो म्हळ्यार मागीर आड काय ना तुवें कंपाउंड केला तुका म्हळ्यार भितर उरता म्हळ्यार अशें वय केलें कंपाउंड बेश्टें वय मागीर हे बॉन्ड ही आतां बॉन्ड जालें ना हे साऱ्या ताका डोजर लावपा ताका डोजर लायता म्हळ्यार डोजर लावन वळत म्हळ्यार नाल्यार मागीर तुका भितर पडटा म्हळ्यार हांवें मागीर दवर भितर हांव कांतालो मनीस म्हण तूं भितर दवरता जाल्यार दवर म्हाका सो आतां ह्यो ज्यो तुमी आतां पळय 1968 दिली म्हणटा पळय न्ही तितून भितर तुम्ही फ्रूट काढले आसा ह्यो सगळे काजू हाजे काजू ते आपल्या भितर घेवपा पळयता फॉरेस्ट ह्यो काजू सादारण जाणटी काजू आसा थोडी मेले आसा सर्वे नंबर हेजी वयर आसा आमच्या प्लॉटाच्या काजूच्या फॉरेस्टाचो सर्वे नंबर वयर आतां हे तुमची प्रॉपर्टीन येवन हे प्रॉपर्टी आमगेली आनी आपल्या आम्यात 76 दिले ते 76 दिल्या म्हणल्यार कितें आसा तुका हे हांगच्यान तुका फॉरेस्ट लागले ही प्रायव्हेट जमीन ही प्रायव्हेट जमीन हितू बारी अजून तुमकां परत मागीर 11 दिल्या आनी 11 भितर तुम्ही काजू काडलेले पयली 68 सालान ही जमीन 68 सालान दिल्ली काजू काडल्या 68 सालान म्हणजे कायदेशीर स्वरुपान तुमकां 68 साला पयलीं ही जमीन तुमच्या नावार करून दिल्ली सरकारान 83 तेणी आमकां सनद दिली सनद दिली तेणी 68 तुमकां एक डॉक्युमेंट करून दिलो पयशे आमके काय मागीर त्या पयशे कॉपी आसतली पयशे भरल्या तेन्ना आनी हो प्लॅनय काडून दिलो आनी आतां हे पयशे भरल्यान चलनय आसा 1990 हे चलन म्हणजे आतां हे 90 धरली जर जाय जाल्यार ही जाले 35 वर्सां 35 वर्सां पयलीं तुमी चलनय भरलेलें आसा थोड्यांनी 73 भरला आतां ह्या प्लॅनान भितर तुमच्या दिल्ले त्या जाग्या भितर तो आड काडटा ज्या दापोडे गांवांत आमच्या धरणा खातीर जमीन दिली विस्थापितय जाले कांय प्रमाणात धरणाक बुडी तातूंत भितर गेली आनी हांगा ह्या गांवकऱ्यांची जागा आसा ह्या गांवकऱ्यांची जागा स्वताची जागा आसा ती एक जालीच पूण ह्या गांवांत भितर म्हाका दिसता पुर्तुगीज काळान पसून जाणी फॉरेस्ट म्हणजे सरकाराच्या जाग्याचेर एन्क्रोचमेंट आशिल्लो त्या काळान भितर पूण स्वतंत्र जाले नंतर भाऊसाहेब बांदोडकरान एक निर्णय घेतलो की कुमेरी कल्टिवेशन आसलें किंवा तांकां ह्यो सरकारी जमनी बाल केल्यो ही जी ऑर्डर आसा ती तुजे बापायचें नांव कितें भिकू गांवकर एक डॉक्युमेंट म्हजे कडेन आसा 1968 ताका फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ही लँड ताका सनद ही दिली की ताका कल्टिवेशन केल्लें ताजें प्रोडक्शन आशिल्ली ती जमीन ताका दिली ताजे नंतर 1990 परत एक फावटी ऑर्डरय जाली ताजे नंतर तांकां प्लॅन दिलो डिमार्केट करून दिलो आनी ताजे नंतर आतां
म्हाका दिसता की 40-50 वर्सां ती त्यांच्या पोझिशनान आसा, 50-60 वर्सां पोझिशनान आसा. आनी आयज अकस्मात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट येता आणि ह्या जमनीचेर तांकां तातूंतल्यान भायर काडटा आणि स्वताचें कंपाऊंड बांदता. आणि हे कंपाऊंड बांदता आसतना इलिगली कोणाक आयकना. म्हणजे ह्या गांवकऱ्याच्या अधिकाराचेर हे अतिक्रमण आसा. गांवकऱ्यांनी तांकां सांगलें वैयक्तीकरित्या किंवा सगळ्यांनी येवन सांगलें की तुमी बांदनाकात हांगा आणि आमचे पयलीं सेटल करात, डॉक्युमेंट तपासात. ह्या खातीरच हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या मिनिस्टरा कडेनय मागतलो आनीक हांव आतां मुद्दाम जावन सायट इन्स्पेक्शन करपाक आयिल्लो. सायट इन्स्पेक्शन केले शिवाय वस्तुस्थिती कळ्ळे शिवाय आमी कोणाक एडवायज करपा नाका. म्हणूनच हे सादारण सगळ्या गांवकऱ्यांक हांगा म्हाका दिसता 1968 म्हणजेच 50-60 वर्सां ती तांच्या पोझिशनान आसा. म्हणजे पुर्तुगीज कालीन पासून तांच्या पोझिशनान आसा. त्यो जमनी आयज फॉरेस्ट सुपर एक्टिवेट जाल्ले आसा आणि तांच्या हाजे जमनीचेर आपले परत एक फावटी सत्ता गाजोवपाक सोदता. आणि तांणी एक टेंडर काडलो, कॉन्ट्रॅक्ट केलो आणि कॉन्ट्रॅक्टर येता आणि हांगा तांच्या गांवान भितर फूट घालून हे पळय घर आसा ते घर दुसरे वटच्यान पडटा आणि ते घाटांनी हे घालतात, कंपाऊंड घालतात, फेन्सिंग घालतात. हे बरोबर न्ही. म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आतां हांव उलोवणी करतलो की अशा भागांनी संवेदनशील आसा. आमची एसटी भाव आसात, ट्रायबल लोक जांचे आमी तांकां भूमिपुत्र म्हणटात, ह्या भूमिपुत्राचेरय अत्याचार करपा खातीर आयज परत एक फावटी आयल्या. आमी जायते प्रयत्न करताले की दापोडे गांवांत भितर रस्तो हाडपाक. दुसरी एक खंयची धनगर कम्युनिटी आसा तांकां रस्त्या खातीर आमी केल्ले. तो रस्तो आमचो टेंडर जावनी फॉरेस्टान काडून उडयलो. सगळे जी खडी आनी कितें घाले ते भरून व्हेले. त्या वेळारय गांवकरी वोगी रावले. पूण आतां हे तांच्या गांवान भितर सोडून घरान घर डिवायड करपाचो जो फॉरेस्टाचो प्रयत्न आसा तो आमी सफल जावपाक दिवचे ना.